फ्रेंड्स, हे आसा आमचें देवस्थान, श्री हनुमान देवस्थान, किल्लवाडा, चिंबल, गोवा. आणि ह्या आमच्या देवस्थानान आयज एक स्पेशल एम्ब्रॉयडरी वर्कशॉप चल्ला, तुमकां दाखयता. हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान हे एम्ब्रॉयडरी वर्कशॉप चल्ला, पळया. ही आसा शालिनी मॅडम, जी एम्ब्रॉयडरी वर्कशॉप कंडक्ट करता. माझे नाव शालिनी खांडेपारकर. हांव चिमटा क्लास घेता हांगासर हँडीक्राफ्टा तर्फे क्लास घाल्या, पूण हांव वुमन एंड चायल्ड हितूनय क्लासी घेता. पूण हांगासर एक कितलेच भाशेची एक स्टुडंट गावली म्हाका. एक ल्हान भुरगे गावले आनी मेरशे हांवें क्लास घेतला. तेजो 70 वर्साची म्हाका बायल गावली शिकोवपाक. आनी हांव हेवूय घेता, मायक्रोनाचेय घेता क्लास हांव. पूण हे एम्ब्रॉयडरी कितकी डिफिकल्ट आसता? एम्ब्रॉयडरी डिफिकल्ट आसना. कोणा शिकता तेका कळटा तिंका रोखडी येता, कोणाक कळना तिंका मातशें ती हार्ड वयता. पूण इजी आसता एम्ब्रॉयडरी, हार्ड आसना, इजी आसता एम्ब्रॉयडरी. आनी कितके दिसाचो वर्कशॉप आसा हो? आतां हो 1 म्हयन्याचो वर्कशॉप. आनी हांवें सर हांगा मेरशे 4 क्लासी घेतल्यो, तालिगांव एक घेतले आनी आतां हांवें ही चिमला घेतले क्लास.